आतां ते मेंबर्स फॉर मिशन कितें जालें विशयाचेर ह्या तुमकांय मेवल्या म्हणटा ते खंय आडकावला तेजेर विचारपाक तुमकां येयल्ले ते ह्या विशया संदर्भात आसा न्ही मिशन पॉलिटिक्स ह्या जे कोण कार्यकर्ते काम करणारे आसाय तांकां डे टू डेचें रिपोर्टींग जें आसा न्ही सगळें हाजे पयलीं जें आसा आतांचेंय आसा वेगळें अशें कांयच ना पूण एक गजाल खरी की लोकसभेक बिल येतकच डिले जाला ही गजाल खरी आसा आनी ह्या संदर्भांतलो पाठपुरावो करता आसतना हांव किंवा कांय मिशन पॉलिटिक्स ह्या हातूंतले कार्यकर्ते सुद्दां आसा तांचे बरोबरचे म्हजे बरोबर दिल्ली गेल्ले आनी दिल्ली आमी लॉ मिनिस्टराक मेळ्ळे लॉ सेक्रेटरीक मेळ्ळे आनी एकदां न्ही दोनदां मेळ्ळे हातूंतल्यो कितें अडचणी आसा न्ही ह्यो सगळ्यो डिटेल आमी हाजे पयलीं ब्रिफींग केल्लें आसा हांगा गोंयांत जें आसा म्हजे कडेन मुख्यमंत्र्या कडेन गोंयच्या गव्हर्मेंटा कडेन हांगा कांय उलोवंक ना आसा हांगा तें जें बील जें आयिल्लें आसा न्ही ताका बिल्लाक खंयच्याच प्रकारचे अडथळे ना फक्त एक डायरेक्शन जाय आनी ह्या डायरेक्शना संदर्भांत हांवें फाटल्याच आठवड्याक जसो मुख्यमंत्र्याक मेळिल्लो की आमी म्हणजे एक डेलिगेशन घेवन म्हणजे पार्टी म्हणून जो आसलो सरकाराचो मुखेली म्हणून जो मुख्यमंत्री आनी हांव आमचे ट्रायबल जे लिडर आसा ते मेळून आमी सगळ्यांनी अमित शहाजीक मेळुया आनी थिंच्यान जें डायरेक्शन वचपाक जाय ह्यो गजाली करपाच्या संदर्भांत जे आसा न्ही तांणी मुख्यमंत्र्यान येवपाची मान्यताय दिल्ली आसा मध्यंतरी काळ जो सादारणसो आमी एक म्हयनोभर पयले जर जायत न्ही वेस्ट बेंगालचें इलेक्शन आशिल्लें आनी वेस्ट बेंगालच्या इलेक्शनाक जसो न्ही अमित शहाजी हे पूर्णपणे त्या हातूंत व्यस्त आशिल्ले आनी हांव आतां तांकां ते म्हाका मेळ्ळे ताणें सांगलें की येता त्या शुक्राराक जे आसा कॅबिनेट आसा त्या कॅबिनेटाचो हांव आनी मुख्यमंत्री मेळटले परत एकदां रिमांड करता आनी ती अपॉयंटमेंट फिक्स करपाक येता आनी जेणे करून जे आसा आमी मेळ्ळे आसत जर जायत न्ही की एकदां जर अमित शहाजी कडच्यान जर डायरेक्शन मेळ्ळें की पॉलिटिकल रिजर्वेशना संदर्भात खंयचेच अडथळे ना हें हांवें तांकां जे म्हाका आयिल्ले अनुभव आसा पाठपुरावो करता आसतना तांकां दिल्ले आसा पण ते म्हणटा 9 म्हयने जाले म्हणटा आजुनी हितून फाटी फुडें कित्याक अरे 9 म्हयने तेच सांगलें तुका म्हणजे हांव अजून सांगलें तुका की हाजे पयले डे टू डे म्हणजे फाटल्या सादारणचे 2 म्हयन्याक कितें जी प्रोसेस चालू आसा कोण कोणाक मेळ्ळें आनी कितें आसा हें तांकां सांगलें पण हांवें सो सरकाराच्या हितूंतल्यान कांय जावना हांगा स्टेट गव्हर्मेंटाचे खंयचेच अडथळे ना मुख्यमंत्र्या अडचण ना म्हणजे हांव ह्या ट्रायबल लोकांचे मंत्री म्हणून हांव कन्सर्न आसले कारणान जे आसा न्ही ह्या विशया संदर्भात जी पाठपुरावो हांवें केल्ली आसा ती गजाल तांकां हांव ब्रिफींग केल्ली आसा सो कॅन यू डू यू स्टील होप की 27 अमित शहाजीक आमी जे मेळ्ळे आसा जर जाती एक सादें ऑर्डिनन्स काडलें नोटिफिकेशन काडलें आसा जर जाती तर तो विशय सोंपता आनी तो जितले बेगीन जाल्या म्हणजे सादारण जो जून पर्यंत जाले आसा जर जात न्ही जून जुलय ऑगस्ट सप्टेंबर पर्यंत जो प्रोसेस पळय 2-3 म्हयन्याची प्रोसेस आसा ती प्रोसेस कंप्लीट जाली जाल्यार ती 2017 लागू येता कोणी म्हणटा डिसेंबरान इलेक्शन जावंक शकता सो तेच्या पयलीं जावंक शकता समज तूं नोटिफिकेशन काडलें जाल्यार म्हाका पुराय खात्री आसा की ह्या बिल्लाक खंयच्याच प्रकारे अडथळे ना एक जर म्हणजे PM किंवा अमित शहाजीन जर डायरेक्शन दिलें आसा जर जात न्ही तें तात्काळ लागू जावपाक येता